विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी देवाशी हांव वेता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण कळय तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण कळय देवाचे वेदी सोरी हांव वेता कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी देवाशी हांव वेता तुज्या उर्ची दोंगराची दोयेन म्हाका वाडता कोय तुज्या उर्ची दोंगराची दोयेन म्हाका वाडता कोय देवाचे वेदी सोरी हांव वेता कुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी देवाशी हांव वेता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकूण तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जायते पावटी ही उतरां आयकल्यांत देवा विरीत आमचें जिवीत एक बरवसो नासलेलो शेवट पूण देवा सांगाता तें एक शेवट नाशिल्लो बरवसो आपल्या भौशीक जिवितान जेजू तरेकवार मनशां मदें मिसळ जालो तांचे बरोबर भोंवलो आनी जियेलो अशी ताची निर्शेल्ली आनी हावेस नाशिल्ली जिवितान ताणें नवी दिशा आनी बरवसो दिलो आयज आमी बागयोंत आंद्रे हे दोन दुतांची परब समारंभतांव खारवितो पूण जेजूचो उलो आयकून ताचे भितर एक नवो बरवसो रचून आयलो आनी ताचो पाटलाव करून ताणें एक नवी दिशा दवरली आयच्या सेवा धर्माचे समारंभणेन आमी विशय घेतला जिविताक नवी दिशा आनी नवो बरवसो दिवंक आमचेशी राव बागयोन फ्रांसीक सावेराकूय देवाच्या उतरांतल्यान नवी दिशा आनी नवो बरवसो मेळ्ळो आजच्या नोवेनाचो दीस आमी मुनियारी याज्ञिकां आनी याज्ञी आपोवण्या पासत भेटयता आमच्या याज्ञिकांनी नवो बरवसो धरून आनी नवी दिशा आपणावंक आनी ती पोरचेक दिवंक तांकां कुरपा मागतना ह्या आपोवण्यांक ओदीक बावार्थ्यांनी वेंग मारूंक बागयोन आंद्रेक आनी बागयोन फ्रांसीक सावेराकूय फुडें घालून खतखत्यान मागुया मोगाच्या बाबणीनो आतां आमी आयकलां एक नवो बरोस आनी नवो दिशा आमच्या जिवितांत हाडूंक गरजेची वस्त आनी खरेपणी जेजू आमकां सांगता पीक तर खूब वावरां दी थोडे आमी सगळीं आल्तार भोंवतणी एकठांय जाल्या आमी मुनियारी याज्ञीक मुऱ्यांनी आमचो दीस पूण चड चड गरजेचो म्हणटा आपोवणेचो दीस आपोवणें म्हटल्यार वयल्यान येना पूण आमच्या मदल्यांतल्यान देव आमकां आपयता आनी ह्या पासत मिसाच्या भेटेंत आमी मागुया आपोवणे पासत आमच्या ह्या गोंयच्या पवित्र सभांत आमकां गरज याज्ञिकाची तर मिसाच्या भेटेन खालतेकान मोगांत
एकामेका पासून मागुया जे आपण कोणा लागीं आसा तांकां आमी एकी भाशेन आदर दिवंक हे जे आपण आसा ते फलादी करूंक सबर पावटी जे कोणाक आपण असले तांकां आमी पाटी दवरला ही आमची व्हडली चूक ही चूक आमी वळखून घेवया आनी कालते कांयत एकामेका लागीं आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया सगली बारबर म्हणून हांव पातकी सरपदार देवा आनी तुमकां बा भणीन सगळें उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या ओ म्हजो रात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बडो अपराध ह्या पासत बागीवंस साकवार मोरयेक सगळे देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बा भणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सरपदार दी आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां साश्टीच्या जिविताक पावूं आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवासत आमी तुका वाकाणटा सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमेक जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया पळते देवा आमच्या मोगळ बाप शुभ वर्तमान परगटूक आनी पयजेचो गोळी सांग जेजून विसून काडलेल्या बागेंत आंद्रे आपल्या आपोण्याक पाळो दिवन खुर्सर मोर पर्यंत जेजूक विसशी रावलो ताचे विनवणेंत आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गोवळ्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विसशी रावंक बोल दी आमच्या सुमेच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पत्नीच्या एकपणांत जियेतीन रासूर चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उचाशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केला म्हूण काळजान तावन सोतमांची जाल्यार तुजें तारण जातोलें काळजान तावन सोतमानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता ओंटांनी उच्चारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता ताचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं कोदींच लोजेक पडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता म्हणटोच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें पूण ताचेर बाबा दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बाबा दवरतली कशी खबर परगटपी आसल्या शिवाय
आयकुतलीं कशीं आनी तांकां धाडल्या शिवाय पोरगोट कोत्तले कशें? पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात ताची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायस म्हणटा, सर्वेस्परा आमी पोरगोटलां तें कोणें सोत मानलां? म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप पोरगोट सावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून बाबात उठपून जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी? दुबावा विरेत, कारण शेकांचे पितुमीचेर तांचो ताळो घासता, सर्वेस्पराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचें उतर हें. हे आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, शेकांचे पितुमीचेर तांचो ताळो आयकूं येता. सगळीं म्हणुया, शेकांचे पितुमीचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता, मोडप ताचें हाताचें काम पोरगोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, शेकांचे पितुमीचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांचे पितुमीचेर तांचो ताळो घासता. सर्वेस्पराच्या शिमा पर्यंत तांचो उपदेश पावता. जबाब, शेकांचे पितुमीचेर तांचो ताळो आयकूं येता. सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशाक धरतात तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. माते वा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. गालिल्याच्या दर्या देगेर चलता आसतना जेजून दोगा भावांक एकलो पेद्रू म्हणटात तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यांत जाळां मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. जेजून तांकां म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक धरतात तसले खारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच जाळां सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव व्हड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रांपणी शिंवताले ते जेजून देखले आनी तांकांय आपयले. रोखडेच रांपणी आनी बापायक सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Pagani tuka Krista. पोंडा आनी राया डिनरींत वावुरतल्या यादनिकांनो आनी हे डिनरीच्या भावा भयणांनो आनी सोमेस्तांनो,
म्हाका पाद्री जाल्या 38 वर्सां जाली आनी जायते इगोर्जांनी हांवें सेरमांव केल्यात आनी जायते रितीर गोंयां आनी गोंयां भायर हांवें दिल्यात. अशें एके इगोर्जेंत गोंयचे हांवें सेरमांव केलो आनी सेरमांवाचो टॉपीक आसलो पातोक आनी कुमसार. आनी हो सेरमांव केले उपरांत हांव म्हज्या रावतांतूं येयलो. कांय वरांनी म्हाका एक फोन येयलो आनी ह्या फोनार एक तरणाटो म्हाका सांगूंक लागलो, फादर हांव तुज्या मिसाक आसलो, हांवें तुजो सेरमांव आयकला, म्हाका तुजे लागीं येवन उलोवंक जाय. हांवें ताका एपॉयंटमेंट दिलो आनी दिल्ले एपॉयंटमेंट टायमार तो येयलो. सुमार 28 वर्सांचो सुमार तरणाटो. तो म्हाका सांगता, आपणाची खबर लोकांक सांग. आपूण एक मोवाली आसलो, आपूण एक गुंडा एका गँगांत वावुरतालो आनीक आजून पर्यंत ते गँगांत आसा, पूण हांव तांतलो भायर सरूंक सोदतां. हांवें जायते मनशांक आमी कॉन्ट्रॅक्ट घेतल्यात तशे कोणाकूय मार घालपाक, कोणाचे दोंगे मोडपाक, ती सुपारी म्हणटात तसली. तर अशें जायतें ताणें केलां. आनी तो म्हाका सांगता, फादर आपणें कॉम्युनियन घेतलेलो, पूण ताचे उपरांत केन्ना कुमसार जालोलो म्हाका खबर ना, कित्याक हांवें मीस सोडला देव सोडला. हांव फकत असलीं कामां करतां. पूण म्हाका एक व्हंकल आसा आनी ते व्हंकलेन म्हाका फोर्स केलो आनी हे मिसाक हाडलो आनी तुजो सेरमांव हांवें आयकलो. म्हजे काळजान भितर कितें जावंक लागलें, हांवें हें जिवीत जियेता तें सारकें ना, तें सोडूंक जाय, चेंज जावंक जाय. आनी देखून हांव तुजेशी म्हजे जिविताची काणी तुका सांगून एक बरें कुमसार कोत्तां आनी हांव तांतलो भायर सोदतां. आयज हो मनीस तांतलो भायर सरून आपलो काजार जावन भुरगीं आसात ताका आनी बरो घोराबो चलयता आनी समाजीक वावरूय करूंक वावुरता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, एके रॉंग वाटेन वयतालो, पूण जेजूची शिकवण एका पाद्री उदेशी ताका मेळ्ळी आनी ताणें जिवीत बदल्लें. आयच्या दिसाचो विशय जिविताक नवी दिशा, नवो बोरवांसो दिवंक आमचेशी राव. आमच्या जिविताक नवी दिशा, न्यू विजन आनी नवी बोरवांसो, न्यू होप कोण दिता? जेजू. आनी कोणाच्यान आमकां दिवंक जायना. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी जाणाव जेजून ते पोर्तुगालांत सांपडलेले वस्तोरेक जिका फातरांनी जिवेशी मारूंक तयार जाल्ले, तिका जेजून म्हणलें, बाय कोणेच तुजेर फातर मारूंक नाय न्हय, हांवूय मारिना, वच आनीक पातक करिनाका. नवो बोरवांसो तिच्या जिवितांत उदेलो जेजून तिका दिलो. मातेव जाकेव टॅक्स कलेक्टर, तांकां लोक वळखता हे नागवणे आनी चोर, पूण जेजू तांच्या जिवितांत येता. जाकेव बेगीन सोकला देव आयज म्हाका तुमगेर रावंक जाय. आनी जाकेव कितें म्हणटा, आतांच्या आतां हांवें कोणाक फटयला जाल्यार नागोयला जाल्यार 4 पावटी पत्तून दिता, म्हजी वद्दी गिरेस्तकाय दुबळ्यांक वांट्टा. आनी जेजू कितें म्हणटा, आयज ह्या घराक सोडवण आयली. जेजून ताका नवी दिशा, नवें विजन दिलें. कुड्ड्याक जेजून दोळे दिले, बेऱ्यांक कान दिले, मोन्यांक जीब दिली, तोंड्यांक पांय दिले, सगळे तरेचे बरेपण केलें. निराशी जाल्ल्या मनशांक बरो वांसो दिलो. विजन नासलेल्या मनशांक एक नवें विजन जेजून दिलें. सो जीसस इज अ न्यू विजनरी. जीसस इज आवर न्यू होप. बाबा भयणीनो, आमी आयज फेस्त कोत्ता सांत आंद्रे.
जुआंव बातिस्ताचो शिस्त तो आसलो. जेजूक ताच्या जिवितांत येवचे पयलीं शिस्त तो जुआंव बातिस्ताचो. म्हणटूच देवाचो मोग इलो आसलो ताका नानूय. पूण जेन्ना जेजू ताच्या जिवितांत येयलो, झाडां मात्तालो तेन्ना, रांपोण मात्तालो तेन्ना जेजून ताका म्हणलें, मोजे फाटल्यान ये आनी हांव तुमकां मनशांक धरतात तसले खारवी कोत्तलो. सांडलें ताणें झाड. तांकां नवी दिशा मेळ्ळ्या, तांकां जेजू मेळ्ळा. सगलें सांडून जेजू फाटल्यान तो गेलो. आनी जेजू फाटल्यान गेलो, जेजू बराबर रावलो. आनी जेजूची दोतोन शिकोवंक तो टर्की आनी ग्रीस देशांनी गेलो. आनी ग्रीसाच्या देशांत ताणें जेजूच्या मोगा पासत आपले रोगोत वारयले. देखून आयज ताच्या फेस्ताक पाद्री तांबडे घालून मिसाक आसा दाखोवंक वारयलोले रोगोत सांत आंद्रेन जेजूच्या मोगा पासत. प्रितीच्या बाबा म्हणिनो, आमी तयारी कोत्ता फेस्ताक सान फ्रांसीस शावेराच्या. सान फ्रांसीस शावेराची दिशा वेगळीच आसली. जेन्ना पारिसाची युनिवर्सिटीन तो शिकलो आनी थंय मागीर शिकोवंकूय लागलो, तेन्ना ताची दिशा हांव एक ओल्ड मनीस जातलो, हांव संवसारांत नांव जोडटलो. पूण कसलें? अ वर्ल्डली लायफ, संवसाराचे वाटेन मटेरियलिस्टीक लायफ. पूण जेन्ना ताच्या जिवितांत इनास दे लॉयला येयलो आनी इनास दे लॉयलान जेजूची उतरां ताच्या कानार सादयलीं, फ्रांसीस सगलो संवसार जिखलो आनी ओतमो इबाडलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो? आनी ही उतरां पोत्तून कानार बसून ताचें मन बदल्लें आनी जी दिशा ताका एक आसली ती दुसरीच जाली. जेजूचे पासत कितेंय करूंक तयार. उदेंत येयलो, आमच्या गोंयांत येयलो आनी साबार उदेंतच्या गांवांनी ताणें जेजूची बरी खबर परगटली आनी हजारांचे हजार लोकांक जेजूचे हाडले. अ न्यू विजन, अ न्यू होप फॉर ह्युमॅनिटी ताणें दिलें. प्रितीच्या बाबा म्हणिनो, आयज ह्या नोवेनाच्या दिसाक सांत आंद्रेचें फेस्त कोत्ताना, सान फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ताक तयारी कोत्ताना तुका आनी म्हाका संदेश कितें? वी नीड टू हॅव अ न्यू विजन एंड ए न्यू होप. आमकां आसूंक जाय एक नवी दिशा आनी नवो बरवासो. आनी खंय मेळपाक ना. स्पेशली नाव डेज, आतांच्या दिसांनी जेन्ना 2 वर्सां जाली ही कोरोना पिडा आमकां आख्खो संवसार हालयता आनी वचोना, दुसरे रुपां घेवन येयत आसा. आतां नवें रूप घेवन, ओमिक्रॉन रूप घेवन आयल्या आनी एकदम पेरिगाची म्हणटात. वयता थंय बुड्ड्यो येतात, तुफानां जातात. तर असले परिस्थितींत आमकां जेजू जावन आसा आमचो बरवासो, जेजू जावन आसा आमकां नवी दिशा. तर तुका आनी म्हाका जेजू कितें सोडूंक आपयता जण एकल्यान पळोवचें. खंय आसा म्हजें पातक, खंय आसा म्हजी चूक, कितें म्हाका जेजू सोडून दिवंक आपयता. आनी जेजूचो सारको नीज पाटलावदार आनी ओखंड पाटलाव जावंक आपयता. जण एकल्यान आपल्या अंतस्करणाची चवकशी करची आनी आपलें जिवीत जेजू सांगता ते मार्गान निटायेर घालचें म्हूण आमी एकामेका पासत मागुया. आमी सगळीं बी रावया. आतांच आमकां देवाच्या उतराची समजणी मेळ्ळा आनी ह्या समजणी वरवीं आमच्या काळजांत जायते कितें उलपत आसात. आमची भावना आमच्या वांगडा आसा हें आतां आमी बापा मुखार दवरुया. मोजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक धरता तसले खारवी हांव तुमकां करतलो. आमच्या ओतमीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो पाटलाव करतना आपल्या काल आशिल्ल्या भावार्थ्यांक नवी दिशा आनी नवो बरवासो दिवंक
तांकां क्रिस्ताक जोडून घेवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आपली जाळां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आमचे सरकारी फुडारी तरेकवार तायणेच्या जाळांत घुस्पून रावन पोरचेचे उदरगती वाटेर आडकोळेचे फातोर जायना जावंक, पूण सगळे मेकळायेन आपलो वावर फुडें व्हरून पोरजेक नवो बोरवांसो तांणी दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बरी खबर हाडटा तांची पावलां सोबीत. जेजूचो अनुभव घेतली आमी सगळीं नवे दिशेन आनी नव्या बोरवाशान ताका गोवाय दितली नीज आनी खरी पाटलावदारां जाव म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ताची खबर परगट केल्या शिवाय आयकतली कशी? जेजूची बरी खबर परगटूंक पोरजेक नवी दिशा आनी बोरवासो दिवंक देव आपोवण्या खातीर वावुरतना त्या आमच्या धर्मप्रांतीक केंद्रा पासत मागता. आनी पाद्री, ब्रदर आनी माद्री जावं जायतीं आपोवणी आमचे मदली देवान आपयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ओगेपणी आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. भोव करून आमच्या तोंडाट्या पासत मागुया. तांच्या काळजांत आपुणची बी आसा बरे भाशेन रोवंक तांकां फावत आमचो आदार आनी सहकार दिवंक आमी मागुया. भोवसुरीचे बाप, ही आमची मागणी स्विकार कर. सान आंद्रे आनी सान फ्रांसीस शावेर ताणें तुज्या उतराक पाळो दिलो. जे आपुणे आसले ते तुज्या आदार फलादीक जाले. हेंच आपुणे जे तुवें आमकां दिलाय तें तूं फलादीक कर आनी जांकां आपुणे आसा तांकां आमची गोठाय आनी बोल दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. कितें घालताय त्या उंड्यान, कितें घालताय ते कालशीन, यादीक बाबाच्या हातान, कितें वेदीर दवरताय, कितें घालताय त्या उंड्यान, कितें घालताय ते कालशीन, यादीक बाबाच्या हातान, कितें वेदीर दवरताय. मोसोत मोहानी कूड, मोशे कालिसानी मोन, मोसो संतोसानी दूख, सगली मोची चीन घालता. मोसोत मोहानी कूड, मोशे कालिसानी मोन, मोसो संतोसानी दूख, सगलीच मोची चीण घालता. बाबणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोबत मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. स्वर्गीचे बाप, भावंत आंतरेच्या परबे दिसाक तुका भेटयता. त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानू आनी तुजे पोतयेन बदललेले ती देणे पोतून घेवन
नव्या बोलांत आमी बरो हे परी तो आमकां दिताय त्या खुर्साक वेंग मारून सोडणेच्या खामांत जेजूच्या सहकारी सांग आनी सासणाक त्याच्या सांगात तुजी मोहिमा बघूंक आमी पावो क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं आमेन. सरस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची कालसां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वाचुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सोरपद आनी सासणच्या देवा सर्त आनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रताची शिकवण सावन ह्या संवसारांत सदांच उरच्याक आनी स्वर्गीची शिकवण सगळ्या मनशाक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदिताच्या बुन्यादेर थीर आनी गोड बांदून दवरलाय. देखून आतां विश्वासांत आनी व्हडा मोगांत निरंतरीत आमी तुजें किर्तन कोत्ता आनी स्वर्गीच्या दळबार सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. Poved, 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 dolbaranzo sorves portu, sorkami samsar bolyat tushar svoj bovan. Sorgi tuka soy soy, sorves porace navi etata soy. Sorgi tuka soy soy, tuka soy soy. बापा खरोच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची सोर जे पवित्रत्वाक धाडून ही देणी पवित्र म्हणून मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच क्वेश्चन कोर्स म्हणून सुजूंक आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता सण कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिल्यान म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोरोराचें रगत पातकाच्या बॉक्सान मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुण परगटुया Somea Jezu tuže morona mi somorunta, tuže puno živon pona mi porgotao, tuže jemia a mi otrektao. बापाच्या मनातून पुनर्जीवनपणाचा आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स समर्पिता तुजे मुखार येवंक जी सेवा करूंक आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोणा रगत सोतेल्या पवित्र आत्मवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांची आमच्या गोरच्या मेल्ल्यांची काकलूत कर हांगा देवसांव करूंक येतले आनी जे मरून गेल्या तांची काकूत कर पलगोत्री नासलेल्यांचो उगडास करता तांकां हे संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली
तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अशें आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती भाग्यो जुजे भाग्यो तूं धर्म दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर फ्रांसीस शावेरा बरोबर भाग्यंत आंद्रे बरोबर भाग्यंत जुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मागात तुमकां मेळटलें. गरजेची वस सदांच मागूंक आनी मागुया मिसाच्या भेटेंत खिरीपणी आमच्या तोंडाटे पासत तांकां हें बरें आपोवणें फाव कर ज्या वरवीं आमकां बरी खबर आयकूंक मेळटली. हेंच मनान धरून त्याच बापा लागीं आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समकाय येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज समका दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका. वायटांतली आमकां सरस्पर वायटांतल्यान निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसणूक दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सुंदर जगण्याक आमी बरोवंशे दोतरेकता. तर आमकां दर काकुतीन सोर पातंतली सुटय आनी सोर अक्तांतली वाटय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमी जेजू क्रिस्ता तेंचे धर्म म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावाचे दिश्ट घाल आनी खुशपण तुका शांती दी. आनी तूं एक वटान सांबाळ सज्जियेन रासोट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती. वचून जेजू आमचो सुमी आमकां एक नवी दिशा आनी नवो बरोसो आमच्या जिवितांत दिवंक तो आयला. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान तुमी सगळीं शुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणानो, कोदेलामध्ये जी स्वाद सांडलेली आसा ती तुमी सांबाळची. कातोलीक धर्मान जाणी बातिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमयाव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची. तुमी कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसचे. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing in their places to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पे खड़े रहे.
सांगता शेळ्या गावदार मोशे वरवीं भितो सोल्यार कोणूय तोसाव जालो साल्वार सुरू ताका सुबाहुदार तेवता विश्वासोदास तुजेर आमाशिल्या गोल्या जेजू एकाच इनांदो सुमून तेवता विश्वासोदास तुजेर आमाशिल्या गोल्या जेजू एकाच इनांदो सुमून स्वर्गार साकून आयला देवून दुस्मानांतली सोडून दिवूंक मोच्या शेल्यांक आयला घेवून सासणेक जिवीत मोशे वांटूंक तेवता विश्वासोदास तुजेर आमाशिल्या गोल्या जेजू एकाच इनांदो सुमून तेवता विश्वासोदास तुजेर आमाशिल्या गोल्या जेजू एकाच इनांदो सुमून बरो गुळी हांव शेल्यांचो तांचे खातीर तोयार मरूंक आयल्यार दुस्मान हांव पळोना तांकां सोडून हांव वचोना तेवता विश्वासोदास तुजेर आमाशिल्या गोल्या जेजू एकाच इनांदो सुमून तेवता विश्वासोदास तुजेर आमाशिल्या गोल्या जेजू एकाच इनांदो सुमून सोशी पापाक ओळख मोशी आनी म्हाका ओळखताची मोच्या शेल्यांक मोशी ओळख आनी म्हाका तांची ओळख तेवता विश्वासोदास तुजेर आमाशिल्या गोल्या जेजू एकाच इनांदो सुमून तेवता विश्वासोदास तुजेर आमाशिल्या गोल्या जेजू एकाच इनांदो सुमून आमचे दोळे आमी धांपुया आनी थोडो वेळ ओगेपणान आमी सारुया. जेजू आमच्या काळजांत आयला, आमच्या जिविताक नवी दिशा आनी नवो बरवासो दिवंक तो सोदता. ह्या वेळार आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमचे जिवीत आमी उक्तें करुया. ताजे कडल्यान घेतलेल्या सोर बरेपणा खातीर आमी ताका दिनवासुया. Padre.
बापा दोनच्या हातांतले आमकां पावलेले जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी हुरबेन भरून आमच्या भाव भयणीक जेजूची ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळो क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं मिसाचे भेटेच्या मुखेल येजमानांक पाद्री टोनी डिसोजाक तशेंच देवाचे उतराची मोडणी केल्ल्या पाद्री एरेमीत रेबेलोक आमचे दिनवास तशेंच गायनाची मांडावळ कोतोल्यांक आमी दिनवासता सरस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येत तिचे शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उडोवकार भगवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे आमी सांगातान करुया भगवान फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळ्यांच लासताले देखून जेजूचे नाव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिन वाजता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जोन एकल्यान आपल्या काळजाचे आवंडे आनी गोरजो भावार्थान भगवान फ्रांसीस शावेराच्या विणोणेन देवा मुखार दवरच्यो आनी धर्मिका पासत आमी मागता तांचोय आमी उगडास करून तांचे पासत मागुया आकारणीच्या घरांनी आकारणीं कोतोल्या पासतूय आमी मागुया आमच्या गोंयांत आमच्या गांवांत आनी आमच्या कुटुंबांत मुण्यारी याज्ञिकपणाक आनी धर्मीक जिविताक आपोवणी उत्पन्न जावंक आमी खोतखोत्यान मागुया आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटाव आमेन San Francisco Xaviera, tuji guru goya shara, tu Jesus jasoi nika, sodan soi divon kur maka, tu Jesus jasoi sodan soi divon kur maka San Francisco Xaviera tuji guru goya shara tu Jesus jasoi nika sodan soi divon Kurmaka, tu Jesus jasoinika, sodan soi divont kurmaka. सोगल्यांनी सोकासायेन माटवांतली भायर सरची आयज भगवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ सकाळी 5, 6:30